भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि की सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकुर मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन।
दुखीचें मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू मोळ्यान मागोंक वेताना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचें कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो घाम रक्ताचे तेंबे जालो. पूण बापाच्या कुशेक कालसावन कुर्साचे वळवळे सोसून मनशांक बचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो. कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम संपोवचें हेंच जेजूचें कान आनी जेवण जावन आसलें. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मोर्न सोसूंक सर्गींतावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. मोर्नाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोवन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशीक कल्तिमान घालूंक आसा. आमच्या सोडवणेच्या कामान सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंतांकार मरये जेजूचे कृपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोम्या जेसूक खांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भात बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्यावेळी बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागीस जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हणून लोकांक फुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारले वेळी बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका क्रुसार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या? पूण त्या आनिकी वडाताळ्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले, ताका क्रुसार मार. तवळ पिलात आपणाचे आनी कितेंच चलना, बदलाक गडबडच चलता म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरपराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं विद्रूप जाल्ले मुखामळ पळोवन अकलास भोगले दुखेस्ती माये, जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कुरपेंत येतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू,
आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सांसेतात. तो व्हड शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयले आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामान कर्ण म्हणूंक लागले, नामान तुका जुदेवांच्या राया, आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची केळकुळां कर्ण जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयले आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचो ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. दुखीच्या बल्यान आत्म्यान पापसल्ले भोवभाग्यवंत अंकवार मरये, जेजून आमकां जोडून दिल्ल्या सोडवणे वरवीं कलत्या आनी बोळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबक शिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोन वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतालो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. ताचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातुल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातुल्ल्यो स्त्रियो भागीत सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपोवन व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. भोव दुखेस्ती माये मरये, जेजू कुरीस वावयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडकें जाता अशें तुका भोगलें, पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साच्या जडायेक आनी नालिसायेक आमचें पातक कारण. मोरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमीन जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कावणेर जल्मालो आनी सोरां परी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामोळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. तशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें सुमकोया. दुखेस्ती दुलोब मोरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी भोगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्या मरणाच्या काळी तूं विनाती कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये
कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकुवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भौशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुरसा आम्हा पासत विनंती कर.
सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकार सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकार सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनातेकार फांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकार पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातेकार पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनातेकार दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकार क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकार बोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनातेकार पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनातेकार प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनातेकार अपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनातेकार मार्तीरांचे राणीये आमा पासत विनातेकार अंकुवारींचे राणीये आमा पासत विनातेकार सोमे संता भक्तांचे राणीये आमा पासत विनातेकार सैंबाच्या कथावीण गर्भी संभवले राणीये आमा पासत विनातेकार सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनातेकार बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनातेकार कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनातेकार समाधानाचे राणीये आमा पासत विनातेकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन ऐक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरसांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका पण समेस विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 9 18-22 पर्यंत. एक पावटी जेजू वरेविंगड मागणें करनासतना शीस ताचे सांगाता आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें, लोक हांव कोण म्हणटा? शिसांनी जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातर जुवां म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. हे संगती विशांत ताणें कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतान जायतें सोसूंक जाय. मातबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचें उतर हें. आमकां वळखीच्या व्यक्ती विशीं आमी उलयताव, ताचे विशयांत हेरातावन आयकतना बऱ्या संगती विशीं संतोश पावताव, वायट खोबऱ्या विशीं बेजार पावताव. आमचेच विशयांत हांव कोण म्हणून हेरां सांगतात, पूण ते कितले खरे वा फोट म्हणून आमकां मात्र कळीत आसता. जेजू आपणा विशयांत शिसा लागीं विचार करता. त्या शिसांनी ताचें काम मुंदरून व्हरूंक आसा देखून जेजू कोण म्हणलें तांकां कळीत आसूंक जेजू तांकां विचार करता. हेरांनी म्हजे विशीं थोडें सांगलां वय, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? जेजूचे शीस जाल्ले आमी ताचे मांस रगत सेवचें आमी ताका जाणा जायचे. आमकांच आमी ताचे बरी करीजे. कशें मनशा पुतान आपलो कुरीस मोगान वेंगोवन घेतलो गी, तशेंच आमी आमचो कुरीस आमच्या कांद्यार घेवन जेजू फाटल्यान समकजे. तूं देवाचो पूत म्हणलीं उतरां उलयल्ल्या पेद्रूक आनी ताच्या संगात्यांक कोणाकच सांगनाय म्हूण ताकीद दिता.
लोकांक मेस्सियाच्या नीज मिसावा विशीं समजोवचें ना म्हूण ताच्या उतरांनी सांगलें. मनशा पुतान जायते सोसूंक आसा, लोकांनी ताका इन्कार करूंक आसा, ताका मरोवंक आसा. हें समजल्ले जेजू क्रिस्ताक देवाचो पूत म्हूण वळखतात आनी मेस्सियाचें सोडवणेचें काम कळीत जाता. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेनाचें मागणें. ये सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडून आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या भासवण्यांचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय आसचो हो उपकार हांव तुजे लागीं मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव वचूं, हे स्वादीक जेजू. तुजे काळी जावन आसा सर कुरपेची आनी पुण्याची सुकनातली सर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर काकुळतीचे आनी उदारपणाचे. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बुडो. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेताव. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हज्या खंतीन म्हाका बुजवण मेळटा. दगदोणेच्या वेळार संरक्षण, कश्ट अनवरांच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तीर्सत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यारी तें करूंक तुका तांगता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागल्लें म्हाका मेळिल्ल्या परीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार सोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण ओपता, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसा एका कुळतीचो देव. दुखेस्त आनी कलत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परता. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कताय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकोंक एक वत्तायाचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें मन हांव केदीन सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण खाल जाता. हे म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर तुज्या रसना थंय तुज्यो हुकमो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. मोगाच्यानो, एक भयण फाटल्या सबार दिसांतावन हरपीस समस्याद्वारे विशेष रितीर कश्टोन आसा आनी तेरसार मागण्याक विनवणी केल्या. सर्व आमी सांगाता मागया आनी तिचे कश्ट हाळू जावंक बेगीनच तिका बरी भलायकी दिवंक देवा लागीं आमी मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रत्येक जावन सदां निती ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सांगाता मेळच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरी माय,
सर्वां खातीर विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वाच्या कुटुंबांत सुख शांती समृद्धेचो प्रकाश आनी बेसांवां धाडून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सावन तुझे राज समका येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. काळसा ये जेसूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा. काळसा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळसा. मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.